ह्या वर्षाचो नवा समाराचो उत्सव जो आसा तो आमचो 5 दिसाचो उत्सव आसा. पयले 4 दीस कार्यक्रम सांगता. 5, 6 आनी 7 तारखेक आमची नवचंडी आसतली. नवचंडी दिसा दर दिसा कुंकुमार्चन आसतलें. 7व्या दिसा आमचो यज्ञरुपी आमी हांगा एक हवन करतले आनी त्या दिसा बळीदान आसतलें. त्या दिसा आमी महाप्रसाद दवरलो आसा. सगळ्यांक आमची विनंती आहा की ज्या ज्या सभाशण बायल्यो तांकां भाग घेवपाचो आसा तांच्यांनी आपली नांवां रामानंद नाटेकार, पांडुरंग तेली, अथर्व मांद्रेकर आनी प्रतीक कारापुरकार आमचे जायराती ज्यो आसा ताजे सगळ्यांचे नंबर आसात. तुमी ह्या लोकांक संपर्क साधून तुमी तुमचे आपले नांव नोंदणी करची, जेणे करून आमी प्रत्येक दिसा 50 सवाशिणी बायलांचो हांगा आमचे कुंकुमार्चन जातलें. तशेंच 8 तारखेक हांगा सत्यअंबा हें व्रत आमी हांगा करतले. देवीचे त्या दिसा आमच्या हांगासर देवीचो वाडदिवस, त्या दिसा हो उत्सव मोठ्या दबाज्यान जातलो. आनी 9 तारखेक आमचो नवो सोमार. नवो सोमार तुमकां सविस्तर सांगलेंच आसा. नवो सोमाराक ह्या वर्सा श्री ओंकार प्रभू भाटे मुंबई, तशेंच सुस्मिता ढवळकर मुंबई हांकां साथ संगत करतली. जयेश कोसंबी, श्री महेश दामनकर, राया बोरगांवकर, दत्तराज शेटी, राहुल खंडोळकर आनी निवेदक आसतले गोविंद भगत. ही पयली बैठक आमच्या ह्या मठ मंदिरान हांगा 10 वरांचेर सुरू जातली. त्या पयलीं 7 ते 7:30 वरांचेर देवीची पालखी ह्या मठ मंदिरांतून भायर सरतली आनी ती महादेव देवळा कडेन पावतली. महादेव देवळा कडेन शांतादुर्गा हायस्कूल हांच्या भुरग्यांचें भजन आसा. तें भजन जातकच 10 वरांचेर ही आमची पालखी मिरवणूक मठा कडसून महादेव मंदिरा कडसून भायर सरतली आनी ती मागीर सत्याग्रह गांवांत भायर सरतली आनी दुसऱ्या दिसा ती परतून मठान येतली. तशेंच ज्या ज्या भाविकांक कोणाक देणगी रुपान दिवपाचें कितें आसा तें आमी QR कोड छापिल्लो आसा. प्रत्येक आमच्या जायरातीचेर किंवा प्रत्येक आमच्या पत्रिकेचेर QR कोड आसा. तांच्यांनी आपलें जें कितें आपलें योगदान आसा की आपली कितें देणगी आसा ती दिवं. तशेंच आमचे व्हॉलेंटियर हांगा 5 दीस हांगा अवेलेबल आसतले आमचे रसीद बूक घेवन. तेन्ना तुमचो हांगा सगळ्यांचो हातभार लागचो, जेणे करून हो उत्सव जो आसा न्हय तो सगळ्या दिवचलकारांचो उत्सव. सगळ्या दिवचलकारांनी हाका भाग घेवचो अशी आमी गुरू फंड ट्रस्ट बायलेपेट दादन मंडळ तशेंच देवस्थान कमिटी हाचे तर्फे तुमकां सगळ्यांक विनंती करता. तुमी सगळ्यांक ह्या आमच्या उत्सवाक भाग घेवन मोठ्या दबाज्यान उत्सव करचो आनी देवीचो गौरव करचो. गुरू फंड ट्रस्ट बायलीपेट बाजारकर दादन मंडळ यांच्या मार्फत 2024 ह्या वर्साचो जो नवो सोमार आसा तो येणाऱ्या 9 डिसेंबराक मोठ्या धूमधडाक्यान साजरो केलो वयतलो. आनी हो नव्या सोमारचे उत्सवाचें म्हत्व म्हणजे नवो सोमार फक्त दिवचलकारूच न्हय तर गोव्यातल्या वेगवेगळ्या भागांतल्यान तशेंच महाराष्ट्रांतल्या आजूबाजूच्या भागांतल्यान सुद्दां लोक ह्या नव्या सोमाराक आवर्जून उपस्थित आसता. आणि ह्या वर्षाच्या नव्या सोमाराचें वैशिष्ट्य म्हणजे नवो सोमार 1 आनी 2 दीस न्हय तर तब्बल 5 दीस तो व्हडलो कार्यक्रम आसा तो आमी ह्या वर्सा त्या रुपान आमी साजरो करतले. नवो सोमार 9 तारखेक डिसेंबराचो आसा. तेच्या पयलीं 5, 6 आनी 7 हे शतचंडी अनुश्ठान हो कार्यक्रम हांगा शांतादुर्गा मठ मंदिरान जातलो. आनी त्या तिसऱ्या दिसा तेजे महाप्रसादूय जातले. तेज्या उपरांत नवो सोमारा उपरांत मागीर आमचो 15 तारखेक श्री देवी शांतादुर्गाचो कालोत्सव आसतलो. आनी मागीर 15 तारखेच्या उपरांत दुसरे दिसा 16 डिसेंबराक आमचो गवळण कालो आसतलो. असो हो शतचंडी अनुश्ठान, नवो सोमार, देवी शांतादुर्गेचो कालोत्सव आनी मागीर गवळण कालो अशे सगळे हे वांगडा आमी ह्या वर्सा सेलेब्रेट करतले. तशेंच आनी एक सगळे जे कोण फेरीवाले आसा तांकां सगळ्यांक एक विनंती आसा. आमची पारंपारीक हांगाची दुकानां जी आसा खाज्याची तांचे पारंपारीक जागे आसा त्या जाग्यार तांच्यांनी येवन आपले बेश्टेच बसतात बांदचे न्हय. कित्याक फुकट सगळे वाद जाता तेन्ना सगळे फेरीवाल्यांनी आमचे पारंपारीक जागे सोडून तांच्यांनी बसपाचें. तशेंच आनी एक गोश्ट तुमकां सांगता म्हणल्यार 5, 6, 7 आनी 8 आमी कीर्तन महोत्सव दवरला. कीर्तन आमचे जातले ते हबप सो स्नेहल मित्री मुंबई. तशेंच तांचे सुवातेर जातले 7 तांकां सवलत करतली गोपाळ प्रभू आनी तबल्याक करतले 7 दत्तराज शेटये. हो कीर्तन महोत्सव जो आमचो आसा प्रत्येक दिसाचें कीर्तन आमचे 7 वरांचेर संध्याकाळी सुरू जातलें आनी 9 साडे 9 मेरेन सोंपतलें. तेन्ना ह्या कीर्तनाकूय जो लाभ तुमी सगळ्यांनी घेवचो. हे 4 दीस म्हणजे 5, 6, 7, 8 तारीख मेरेन कीर्तन महोत्सव आसा आनी 9 तारखेक आमच्यो दोनूय बैठकी जातल्यो.
त्यांनी पहिली बैठक तुमकां सांगल्या. दुसरी बैठक जी आहा ती गुरू फंडाच्या थंय जातली. गुरू फंडाच्या थंय जातली ती धनश्री गाडगे फडते सभापती ती धनश्री गाडगे फडते आणि श्री दत्तगुरू केळकर हे दोगजान मुख्य गायक आसात. तांकां साथ संगत गोपाळ प्रभू, श्री मिलिंद परब, केदार दामोदकर आणि सूर्या शिरोडकर हे मंदिरीचेर काम करतले. म्हणजे 2 बैठकी आमी प्लॅन केला. पहिली बैठक 10 वरांचेर जातली. दुसरी बैठक गोवा आमची जी हाका आसा गुरुफंडाक आसा ती आमची 12 सुरू जातली. त्या सगळ्या बैठकीचो सगळ्यांनी गायनाचो आस्वाद घेवचो. आमची भाजी पेठ बाजारकर दादन मंडळान डिसिजन घेतला की जे आमचो नवो समार आसतलो त्या दिसा ते गोबी मंचुरियन सारखे जे गाडे आसा उक्त्याचे जे खाद्यपदार्थ विकतात तांकां आमी कसल्याच प्रकारे तांकां एंट्री दिवचे ना. सो हांव सगळ्यांक पयलींच ते दीस येवच्या पयलीं हांव सगळ्यांक अवेर करूंक सोदता, सगळ्यांक जागृत करूंक सोदता की तेंच्यांनी मागीर हांगा येवन वाद न करता तेंच्यांनी हांगा येवपाचो प्रयत्न करचो न्हय. तर आमी खंयच्याच प्रकारे तांकां हांगा ती एंट्री दिवचे ना.